पार्टीचो आदेश आशिल्लो, पार्टीचें डिसिजन आशिल्लें. पार्टीच्या लिडरांनी पार्टीच्या कोर कमिटीन डिसिजन घेतिल्लें की दोन्ही नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दोन्ही अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष सायमल्टेनियसली रिजायन जातले म्हणून. सो त्या अनुसार सावथ गोवा अध्यक्षांनी रेजिग्नेशन दिल्लें आसा आनी आज हांवें रेजिग्नेशन दिल्लें आसा. आज अल्टिमेटली पार्टी जेन्ना सांगता, कारण आमी पार्टीच्या टिकेटाचेर निवडून आयिल्ले आसा आनी पार्टीचो आदेश आमकां मान्य आसा. ओके, बट रिजन आसतलें सर, कितें तरी रिजन आसलें अचानक तुमी येयला आनी रिजायन दिवपाक लायलें तुमकां? आनी कशें आसा, एक तर कामाचो व्याप जो आसा म्हजो वाडिल्लो आसा आनी म्हाका तसो टायम दिवपाक मेळचो नाशिल्लो. दुसरें म्हणल्यार आमचे मदीं खुबशे सिनियर मेंबर्स आसात, तांकांय खंय तरी चान्स पडपाक जाय आनी त्या हितूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की नवीन जो अध्यक्ष जातलो तो हें काम फुडें व्हरतलो आनी म्हजो पाठिंबो आनी म्हजो सपोर्ट सदांच ताका आसतलो, म्हजें सहकार्य ताका सदांच आसतलें. ओके, पण अशें कितें आसा पार्टी वायज कितें तरी तुमच्या हॅपी ना या तुमच्या दोगांच्या कामाचेर? नेवर अशें केन्नाच ना. आमकां हेज्या पयलीं सुद्दां पार्टेन खुबश्यो जबाबदारी दिल्ल्यो आसा. आमकां जिल्ला पंचायत मेंबर म्हणून जबाबदारी दिली, निवडून हाडले. ताचे नंतर जिल्ला पंचायत अध्यक्ष केले आनी बऱ्या तरेन आनी पार्टीच्या आदेशानुसार आमी काम केल्लें आसा. खुबसो डेव्हलपमेंट उत्तर गोंयांत केल्लो आसा आनी खंय तरी म्हाका अशें दिसता की नवीन मेंबर्स जे आसा आमचे किंवा सिनियर मेंबर्स तांकां चान्स पडपाक जाय म्हणून पार्टीन तें केलां आसतलें. ओके, दुसरें म्हटल्यार कितें आतां तुमी येता ते ओल्ड गोवा ह्या वाठारान, थंय ते कॉन्स्टिट्युएन्सीन फळदेसाय आयले आनी तुमची वाटचाल खंय तरी बंद जाली काय फुडें वचपाक? फाटलीं 3-3.5 वर्सां जे हांव जिल्ला पंचायत सदस्य म्हणून काम करता त्या हितूंतल्यान जो 3-3.5 कोटीचे प्रोजेक्ट्स पूर्ण मतदारसंघात हांवें राबयल्ले आसा. तातूंत कम्युनिटी शेड्स आसात, सोलर CCTV कॅमेरा आसात, सावंड सिस्टम प्रोवायड करप आसात, चेअर्स प्रोवायड करप आसात, रस्ते आसात, तांचे स्टोर रूम्स आसात, ST फंड मागीर डेव्हलपमेंटल फंड हे सगळ्या प्रकारचे फंड्स आमी थंय यूज केल्ले आसात. ज्या जाग्यार अजून सर्वीस लायन स्ट्रीट लायट जी पावना त्या जाग्यार सोलर CCTV सोलर लायट्स आमी घातिल्ले आसा. सोलर ज्या जाग्यार इलेक्ट्रिसिटी पावना ज्या जाग्यार मॉनिटरींग गरजेचें आसता थंय सोलर CCTV कॅमेरा घातिल्ले आसा. म्हाजो एक युनीक प्रोजेक्ट जो आसा तो पायलट प्रोजेक्ट म्हणून आमी स्टार्ट केल्लो. दिवार आयलंड जे आसा टोटल फूल, त्या दिवार आयलंडाचेर 2 पंचायती आसा आनी त्या फूल दिवार आयलंड जे आसा ते आमी सोलर CCTV कॅमेरान कवर केल्लें आसा फॉर सर्वेलन्स आनी इट इज वर्कींग व्हेरी फायन. थंय गार्बेज जे डंप करताले ते 99% कमी जाल्लें आसा. दिस इज अ फीडबॅक फ्रॉम द पंचायत, बोथ द पंचायत आय एम गेटींग, आनी ते कमी जाल्लें आसा बिकॉज खुबशे सेक्युरिटेड एरियाज आसा, डार्क स्पॉट्स आसात, थंय आमी ते इन्स्टॉल केल्ले. दुसरें म्हणल्यार थंय जे बारीक चोरयांचे हें जाताले ते ट्रेस जाल्ले आसा. अशा प्रकारचे खूब बरो फीडबॅक त्या दोनी पंचायती कडल्यान आमकां मेळ्ळो आसा. मॉनिटरींग जें आसा ती पंचायत करता आनी खुबशे प्रोजेक्ट्स आमी जिल्ला पंचायती मार्फत आमी घेतिल्ले आसा. तातूंत सोलर स्ट्रीट लायट, मागीर तुजे फायनान्स कमिशनाचो आमकां फंड येता त्या हितूंतल्यान वॉटर एंड ड्रिंकिंगाचो जो फंड आसा त्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक अंगणवाडी, प्रायमरी स्कुलाक RO वॉटर फिल्टर आमी प्रोवायड केल्ले आसा. हायस्कुलां जीं आसा तांकां जे सॅनिटरी पॅड, वेंडींग मशीन आनी इन्सिनरेटर, वुमन हायजीन ताचेर सुद्दां आमी फोकस केल्लो आसा. प्लस स्कुलांनी हांव स्पेसिफिकली म्हाज्या मतदारसंघाचें उलयतां, बाकी मतदारसंघांनी आमी तें केल्लें आसा, बट म्हाज्या मतदारसंघात जितलीं स्कुलां आसा मिनिमम 1 किंवा 2 क्लासरूम तांचे जे आसा ते स्मार्ट क्लास जावचे म्हणून तांकां स्मार्ट बोर्ड आमी जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान दिल्ले आसा. आनी ही सगळीं जीं कामां आसा प्रत्येक सॅक्टरान आमी प्रत्येक मतदारसंघान आमी केल्लीं आसा. ओके, बट आतां जिल्हा पंचायत सोडले उपरांत तुमकां परत तुमी स्क्वेअर वन म्हणजे परत एक कार्यकर्ता म्हणून थंय वावुरतले? हांव जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून हय, फक्त अध्यक्ष म्हणून देवल्लो आसा. जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून जें काम आज पर्यंत चालू आशिल्लें तशेंच त्याच फोर्सान हेच्या फुडें सुद्दां चालू उरता. एज अ मेंबर म्हणून काम मेंबर म्हणून येस. आतां 1-1.5 वर्स उरलां
ओके. आमचो टर्म. हय. फुडल्या डिसेंबरान इलेक्शन जिल्हा पंचायतीचें परत जातलें. सो तोपर्यंत तरी म्हाका अशें दिसता की त्याच जोमान त्याच फोर्सान आमी फुडलीं नांवां कितें कोणाची येयलेली आसा? तें पार्टीचें डिसिजन आसा. पार्टी डिसिजन घेतलें आमकां काय खबर ना. ओके. आनी 2027 कितें तरी आसा तुमचे जे आमदार जावपाचो असो कितें थंय तुमचे हेचेर? 2027 अजून 2 वर्सां आसा. हय. म्हजें काम हें चालूच आसा हय. आनी लोकांची एक इच्छा आसा की हांवें असेंब्ली इलेक्शनाक रावपाक जाय. ओके. सो वेन द ब्रीज कम्स देन वील डिसायड वेदर टू क्रॉस ऑर नॉट. सो तुमी रावतले 2027 हे तुमचे हांव आमदार इलेक्शन म्हणून तुमी लढतले? हांव सदांच लोकां बरोबर रावल्लो आसा. हेज्या फुडें सुद्दां लोकांचे इच्छे प्रमाणे फुडलो स्टेप. बट तेच्या पयलीं लोकांची इच्छा आसली मागीर तुमकां खंय ना खंय मागीर हेचेर तुमकां ढुकलून दिले? आसत पण प्रत्येक वेळी सिच्युएशन वेगळी आसता. सो ह्या लोकांक ह्या फावटी नाराज करपाचो प्रश्न येना. ओके. बट थंय आतां ऑलरेडी एक्जिस्टींग हे आसा MLA आसा जो BJPचोच आसा त्याच्यार तुमकां कितें म्हणा? ना, लेट द टायम कम. आमी इट विल बी व्हेरी प्रीमॅच्युअर टू टॉक अबाउट इट. सो टायम येवनी. रायट नाव आय एम जिल्हा पंचायत मेंबर. आय एम वर्किंग फॉर द पीपल अँड आय विल कंटिन्यू टू वर्क फॉर द पीपल. ओके. तुमी जावपाची इच्छा आसा आनी लोकांची इच्छा आसा 2027 इलेक्शन तुमी लढटले ओल्ड गोवाचे? येस येस. ओके. या. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. एक मिनट.